खरें म्हणीन जाल्यार न्ही रावण पळय आसा तें रावण न्हू खरो म्हणून जाल्यार आमच्या महादेवाचो परम भक्त आनी इतलो भक्ती करतालो हेजी शिवभक्त इतलो आसलो तो ताका दिसतालें की आपल्याक आनी केन्ना मरण येवचें ना आपल्याक केन्ना कसलो त्रास जावचो ना कित्याक म्हाज्या सारको शिवभक्त आनी कोण ना अशें दिसतालें. मागीर तुमकां खबर आसा न्ही रावणाक मारपाक लागून देवांची सगळी जेन्ना मिटींग जाली तेन्ना तेंच्यांनी चिंतलें की बाबा कोणाक तरी आमकां हितून धर्तीचेर धाडूंक जाय तेन्ना आमकां रावणाचो वध करपाक जाय म्हणून कोण वयतलो जाल्यार अशें सगळें मिटींग सगळें जावन जेन्ना शितेचो जल्म जालो शितेन रामा वांगडा लग्न केलें रामा वांगडा लग्न करून शितेक जेन्ना रावणान पळोवन व्हेलें तुमकां खबर आहा तेन्ना तेजो वध जावपाचो ताका श्रापूच तो सोंल एका बायले पासून तुका मरण येतलें आनी खरेंच तशें. आतां तुमकां खबर आसा एक गब्बर सिंग आमच्या गोंयचो एक मिनिस्टर गब्बर सिंग टोमी नवेज तो कितें करता खबर आसा गब्बर सिंगाचो रोल करता. गब्बर सिंगाचे पिक्चर येयले तेन्ना बी तुमकां खबर आसा गब्बर सिंगा अशेंच ते हिरोईन उरून व्हेले आनी सगळी तबाह जावन पडलो. तेज्या पयलीं ताका कोण कितें कितें मातशें जातालें तो मस्ती करतालो वयतालो पण जेन्ना हिरोईनीक उखलून तेणें व्हेलें तेन्ना कितें जालें सांगा गब्बर सिंगूय भरले गब्बर सिंगाचे बी तसोच आतां हो आमचो मिनिस्टर गब्बर सिंग आसा पळय ताका कितें दिसता खबर आसा आपूण न्हू लोकांचे अशें देवाचें नामस्मरण करतलो आनी हिंदू धर्मा भशेन आपूण धोती घालतलो आरती करतलो अशें करतलो आनी लोकांच्या बायलांक आपूण उखलून व्हरतलो अशें करून नाटक आपूण करतलो आनी हांव तो न्हूच आनी हांव गब्बर सिंगाचो डायलॉग मारतलो आनी खाक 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 करून व्हडल्यान हांसतलो आनी झेत मारतालो. ताका खबर आसा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान कितें कसो सत्यानाश केला तो 4 करोडाचो सगळें जग जाय दिता 27 वर्सां कोर्टान रावल्या उपरांत आपूण तो न्हूच म्हणून सुटलो म्हणून दाखयता. आतां जेन्ना तेजे कडेन खातें आहा पंचायत तेन्ना तो कितें करता तुमकां खबर आसा न्हू तेणें ताका खबर आसा एकदां आपूण फोंडान पडला 4 करोडाक लागून आपूण 27 वर्सां कोर्टान झगडला म्हणून आतां तेणें पंचायतीन तें पळय काण जाला ते 25 लाख पळय हत्या केल्या हेंच्यांनी ते 25 न्हू 40-45 तरी आसूंक जाय हें गॅरंटीचें कित्याक ज्या रितीन उजो लागला अक्षरशः बॉडी सबंद जाळे आसतली आनी ते हेच्या भितर तांकां कांय कळूंक नासतलें आनी कळयलें सुद्दां जाल्यार लोकांक तो आंकडो दाखोवंक ते सोदिनासतले. हेणें कितें केलां खबर आसा न्हू डायरेक्टराचेर वचून बोल मारलो डायरेक्टराचेर बोल मारलो आनी डायरेक्टराक फ्लॅट केले अरे डायरेक्टराक तुवें फ्लॅट केलें फुडें कितें डायरेक्टर फ्लॅट जालो तुजे बाकीचे कोण आहा ते फ्लॅट जाले आनी आपूण सुटलेल्या भशेन हांव तो न्हूच म्हणटा. तो आतां कितें आसा आमच्या देवाचें नामस्मरण करता आमी बी न्ही क्रिस्तांव हेचे नुमान मोरया म्हणटा आमी ते नुमान मोरया म्हणटा तशेंच मुस्लिमाचे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अशेंय म्हणटा आमच्या देवाची आरती करता ते हे सोशल वर्करांक न्हू प्रत्येक देवाची न्हू मनानसून करपाक जाय अशें न्हू की मोबायलांसून सगळें अशें चॅक करून म्हणपाचें तोंडान बाय हाड आसूंक जाय आनी तेंच्यांनी बाय हाडान तें म्हणपाक जाय कित्याक तर खरीच लोकांची सेवा करतलो लोकांच्या देवाक मानतलो. खुबशे लोक पळय जो देव आपल्याक बरो करता त्या देवाच्या फाटल्यान लागता आनी त्या देवाची भक्ती म्हणजे आलेलुया करपाक थोडे लोक म्हणटा जेजून आमकां अशें केलां तशें केलां ती आलेलुया करता हांव तांकां कोणाक कांय म्हणूंक सोदिना कित्याक प्रत्येकाची इच्छा पण हो पळय नाटक करता गब्बर सिंग हें कशें दिसता तुका खबर आहा ती एसेंब्लीन खुर्ची आहा पळय ताका झेत मारपाक आनी मिनिस्टर पदाक रावपाक दाखयता. आतां कितें आसा न्हू तेज्या भावान तेज्या धर्माच्या लोकांनी न्हू तेज्या बोक्यार बांदल्या खोट ताका गेट आवट केला कित्याक तो चर्चीन बिर्चीन न्हू पयलीं जेन्ना चर्चीन आमचे न्यू वाड्याचे चर्चीन जेन्ना तेणें इनॉग्रेशन केलें तेन्ना तो कितें म्हणटालो आपूण टेर्स केल्या शिवाय भायर सरना म्हणटालो. आतां तो मोबायलाचेर दाखोवन म्हणटा दीसभर आपूण हो कोंकण्यांचो धर्माचो हो जाप करता म्हणटा आनी ते बी पळोवन म्हणटा तो सारकें धडधडीत ताका म्हणूंक येयना जशें आमी नुमान मोरया म्हणटा सगळें म्हणटा पळय तशें ताका म्हणूंक येयना. तो झेत मारता ताका खबर आसा कितें आसा तेणें हेजी चर्चीची फंडपेटी उखलून चर्चीचो जेन्ना पयसो काडलो दोनूय धोपरां तेजी डक जातकूच खंय गेलो केरला वचून ऑपरेशन करून येयलो. आतां तेणें कितें चिंतलें देवा कडेन दिमी मिमी मागलें सॉरी मागलें आतां तेणी कितें चिंतलां कोंकण्याच्या धर्मान देवळान बिवळान गेलो तेंची जी फंडपेटी आहा ती व्हडली फंडपेटी
आनी लोक येवन थंय देवाक कितें कितें पयशे घालतात ते पयशे आपल्याक खावंक मेळटले म्हणून काय कितें तो देवाचो जाप करता काय कितें अशेंय बी आमकां दिसता व्हडली. आनी तेणें कितें केलां तुमकां खबर आहा न्हू दुसऱ्याची बायल व्हेल्या रावणा भशेन पाठ केला तेणें दुसऱ्याची बायल व्हेल्या आनी सगळें नाटक केलां आनी तो न्हूच म्हणटा आनी आतां तो तेका लागून काय आनी कोणाक लागून स्टेपनी तशें तेज्यो खूब आहा स्टेपनी तेज्यो भरपूर आहा पण त्या सगळ्या स्टेपनींक लागून तो हें नाटक करता जाल्यार कोण जाणा. आतां तेका फंड खावंक जाय आमचो हेजो कोणाचो हिंदू धर्माच्या देवळांनी जो फंड पेटी आहा तो खावपाचो. हांव लोकांक सांगूंक सोदता बाबा सादूर रावा ह्या मनशा पासून कित्याक चर्चींतली फंड पेटी खाल्लेली आतां तुमची फंड पेटी खावपाक वगत लागचो ना तेका तुमकां खबर आहा तेजी नाटकां पळय आहा. आनी वयल्यान शेवटी म्हणटलो हांव तो न्हूच गब्बर सिंग तो खंय पण हांव त्या गब्बर सिंगाक आनी एक सांगूंक सोदता बाबा रावणान कोणाची बायल व्हेली काबार जालो सामको लंका जळून गेली लंकेचे भयो जाल्यो तशेंच हो गब्बर सिंगान हिरोयनीक हाडली आनी पळयना तूं बेलापूरची आपली धन्नो कितें जाली ती तेका व्हेल्या बरोबर सगळे काबार जाले तेजे तो मेलो तसो आतां हेणें बी न्हू कोणाची पळय व्हेले स्टेपनी आपल्याक जाय म्हणून ही बी हाका काबार करतली मागीर राम नाम बरें आहा सगळें अशें जावपाची पाळी आहा म्हणून हांव लोकांक सांगूंक जाता दुसऱ्याच्या धर्मा बद्दल न्हू नाका जाल्ले मोबायलाचेर घेवन बी झेत मारता पळय हिंदू धर्माची मातशी मतां पडोंक जाय म्हणून कित्याक तुज्या धर्माचें तुका मरे लोकांनी आंबडिलां तूं पळय नाटकां करता आमचो अपमान करता देवांचो बिवांचो तुका खरोच जाप करूंक जाय घरान बस आनी जाप कर मरे हें झेत कित्याक मारता आपूण जाप करता आरती करता आनी खंयचें हें करता खंयचे पुडवे न्हेसता खंयचे कपलाक लायता अरे ज्या जल्मान तूं येयला त्या घरान जर तूं सारको रावना तुका आनी लोकांनी विश्वास दवरपाचो लोक पयलीं न्हू हे कशें कितें म्हणटा स्वार्थी लोकांक इतलें कळना जेणे आपलो धर्म काबार करपाक सोदता तो आमच्या धर्मान येवन आनी आमकां काबार करचो ना कित्या वरसून सावध जाया ह्या रावणा पासून आनी ह्या गब्बर सिंगा पासून.